आज आम्ही आयल्यात कोल्ही मतदारसंघात आणि ह्या मतदारसंघात इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून रावला भोमानेस्त सूरज फातर्पेकार. आज आम्ही तांचेकडेन उलोवन ह्या मतदारसंघातले इश्यूज जाणून घेतली, तशेंच ह्या मतदारसंघाविषयी आम्ही जाणून घेतली आणि सूरज फातर्पेकार हांचे विशीं आम्ही जाणून घेतली. येयात तर पळोवया तांची तयारी. नमस्कार. तर आज आमच्या बरोबर आसात कोल्ही मतदारसंघाचे कॅन्डिडेट सूरज बाब फातर्पेकार. सूरज बाब, तुमका येवकार आमच्या चॅनलाचेर. आणि पयल्यान पयली तू पयलींच्यान पॉलिटिक्सान आशिल्लो म्हणल्यार, आणि आता तू इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून रावला. कशें दिसता? आणि सध्या इलेक्शनाचे दीस सामके लागीं पावल्या आणि कितें भावना आसा तुमची? चला पयलें म्हणल्यार तुमकां वेलकम करता. पयलीं सांगपाचें म्हटल्यार 2015च्यान म्हटल्यार म्हाजी जर्नी जाली पॉलिटिक्सान. आमचे भाऊ पांडुरंग मडकेकर यांच्या कडेन पयलें आसतालो. म्हटल्यार म्हाजें काम सारकें ग्राउंड रूट लेवलाचेर करप. सारकें सामान्य मनशाची हांवें कामां स्टार्ट केली थंयच्यान. आनी थंयच्यान करीत आनी एक्चुअली म्हाजें फॅमिली बॅकग्राउंडूच पॉलिटिकल. म्हाजो नानू फातर्पेकार 10 वर्सां सरपंच आशिल्लो. तेजे उपरांत म्हाजी मम्मी ती पंच मेंबर, आतां भाव आसा. सो म्हाजें पॉलिटिकल करियर पयलींच्यान चालूच आशिल्लें. सो आतां ती कामां लोकांची हांव करीत मातसो वयर लेवलाचेर पावलो. आनी मागीर तेजो PA जालो भाऊचो मिनिस्टर आसतना. तेजे उपरांत मागीर आनीक दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन MLA कडेन हांव मागीर PA जालो. सो म्हाजी पॉलिटिकल सुरवात चालूच आशिल्ली. ओके. आणि आता तू इतली सत्तेधारी पक्ष आसात वा इस्टाब्लिश्ड आमी पक्ष म्हणयतात, आणि तुवें इंडिपेंडंट रावपाचें कित्याक चिंतलें? इतले सगळे पक्ष आसून लेगीत इंडिपेंडंट म्हटल्यार एक माझे काम करता आसतना हांव सर्व धर्म समभावा प्रमाणे काम करतालो. म्हाका कोण लागनासलें की हो ह्या धर्माचो, त्या धर्माचो, हो त्या जातीचो, अशें कांय ना. कोण म्हाजे कडेन येताले, हांव तेंचे कडेन कामां करीत आशिल्लो. म्हणून म्हाका सगळ्या म्हणल्यार आमची मतदारसंघ आसा पळय, क्रिश्चन कम्युनिटी आसा, हिंदू कम्युनिटी आसा, मागीर दुसऱ्या समाजाचे अशे सगळे समाजाचे. म्हणून हांवें चिंतलें की चल अपक्षूच रावया. अपक्ष इज द बेस्ट ऑप्शन. सो हांवें इंडिपेंडंट भेदभाव करिनासतना सगळ्यांची सेवा करपाची. बरोबर. आता सध्या तुझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें इश्यूज आसा? इश्यूज म्हटल्यार पळय, हांव ज्या घरांनी कॅम्पेनिंग करतालो प्रत्येक मतदाराच्या, हांवें वेळ कमी मेळ्ळो त्या प्रमाणे हांवें प्रत्येक मतदारांच्या घरा पाविल्लो आसा. सो प्रत्येकाचे इश्यू कितें आसा की थोड्यांक उदक शॉर्टेज आसा, थोड्यांक स्किमीचे पयशे ना, थोड्यांची स्किमी पेंडींग आसा, मागीर ड्रेनेजी ना, सारके रिटेनिंग वॉलाचो प्रॉब्लेम, मागीर अशे टेम्पलाचे इश्यू बीन ते डिसायड धरून बाकीचे खुबशे इश्यू आसा ते म्हाका खूब कळ्ळे. आनी हांव तितून म्हाका सांगपाची गरज ना खंयच्या डिपार्टमेंटाच्यान कश्यो फंड सडप, खंय डिपार्टमेंटान गेल्यार कशे कामां जाता, हें म्हाका ऑलरेडी खबर आसा. सो सिस्टम आसा ती अणभवल्ली आसा, सगळी सिस्टम म्हाका खबर आसा. सो म्हाका लोकांक सांगपाची गरजूय ना, आनी लोकांक खबरूय आसा की हांव खंयच्यान कितें करूंक शकता आनी कितें करीत ना ते. हय. आणि सध्या एज अ इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट लोकांचो रिस्पॉन्स कितें आसा जंय ते आतां कॅम्पेनिंग केला तर? जंय कॅम्पेनिंग केला पळय, लोकांचो रिस्पॉन्स सामको बरो आसा. प्रत्येक जाणटे आसूं की नेणटे आसूं, लोकांचो प्रतिसाद बरो मेळ्ळो आसा. आनी तेंच्यांनी म्हाका सारकें तुमी फुडें चला आनी तूं ह्या फावट जिखोन येतलो म्हणजे येतलोच. आनी युथांचो बऱ्यांतलो बरो सपोर्ट आसा. आणि आताच ते मेन्शन केलं जशें युथांचो बऱ्यांतलो बरो सपोर्ट आसा म्हणून. युथांचे कितें इश्यूज आसा जे तुवें घेतला वा घेवपाचे चिंतल्यात फुडाराक? युथांचे एक माझी अशी, जर सपोज निवडून येतलोच हांव, एक युथांच्या खातीर एक युथांक सगल्यांक मेळोन जे तेंचे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम आसा ज्यो तेंच्या मदीं पावयतलो. बाबा कोण बेकार आसा तेंचो फूल डेटा कलेक्ट करतलो. खंयच्या कंपनीन प्रत्येकाक गव्हर्मेंट जॉब मेळूंक शकना, खंयच्या गव्हर्मेंट प्रायव्हेट कंपनीज आसा थंय एप्रोच जावपाचे, जावं तेंकां एग्रीकल्चर फिल्डान, जावं बाकीचे आनी दुसरे फील्ड आसा थंय फिल्डांच्यान तेंकां कशें, प्रत्येकाक टॅलंट आसता, तो टॅलंट आमी तेंचो हे अनुभव करतलो आनी तेंकां त्या प्रमाणे आमी तेंकां हे करतले. ओके. आणि खंयच्यो स्ट्रॅटेजीज आसात ज्यो तुवें कॅम्पेन बुस्ट करपाक तुजी वापरल्यात, वा तूं कॅम्पेन बुस्ट करपा खातीर सद्या खातीर ट्राय करता? स्ट्रॅटेजी मिन्स म्हटल्यार माझे स्ट्रॅटेजी म्हटल्यार काय ना, फक्त हांव डायरेक्ट लोकांच्या काळजान हात घालपाचो प्रयत्न करतलो.
की त्यांची मना जिखपाची हांव पुरेपूर ट्राय करतलो आणि तशी स्ट्रॅटेजी काय ना स्ट्रॅटेजी ती चालूच आसा काय ना. येस आणि आता तू म्हणलं तशें तेन लोकांच्या काळजान हात घालून तुवें कार्य आसा ते तू फुडाराक दवरतलो म्हणून तशें लोकांच्या काळजा मेरेन पावपाचे कितें म्हणल्यार इश्यूज आसा ते तू घेतलो मेन म्हणल्यार महिलांक खुबशे प्रॉब्लेम असतात म्हणजे सेल्फ हेल्प ग्रुप असेल आनीक दुसरे फायनान्शियल प्रॉब्लेम बाकीचे ते हांवें तेंचे पुरेपूर तेंचे नोट डावन केल्ले आसा सो हांव कितें आसा ते हांव तेंचे फुलफील करतलो. येस ओके तुका ऑल द बेस्ट आणि तुझे बरे कार्य आसा ते तू निवडून चालूच उरूनी. थँक्यू तुका आमकां टायम दिलो म्हणून. थँक्यू तुमकांय देव बरें करूं. कंचनबाई तुका आमच्या चॅनलाचेर येवकार. थँक्यू. आणि आता तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमच्या मतदारसंघात सूरजबाब उभो रावला. कशें दिसता तुका? बरें दिसता आमकां. आणि त्याने आमची खूपशी कामां केलेली आसा. म्हणजे खूपशी आमची पेन्शनाची हेजी तेजी लोनाची परत विधवा पेन्शन हे सगळे त्याने आमकां कितें फक्त वयचे बी पडनासले ताका सादो एक फोन केल्यार सुद्दां आमची कामां त्याने करून दिलेली आसा. आणि आता तो निवडून येयल्यार तुमची कामां करतलो आत्मविश्वास आमकां आसा तसो. हय तेजेर तो विश्वास आसा. तो खूप विश्वास आसा आमकां सगळ्यांक. आणि आता तो उबो रावला म्हणून तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशें दिसता तुमकां? एकदम बरें दिसता आमकां सगळ्यांक अशी खुशी आसा की येवचें अशें म्हणून तेंच्यांनी. हय कित्याक आमची फुडली कामांय बरी जातली. ओके थँक्यू. तर आयज आमी खोर्ली मतदारसंघात जो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट रावला भोमानेस्त सूरज फातर्पेकार हाचे कडेन उलोवन तांचे विशीं जाणून घेतले. तशेंच ह्या मतदारसंघान जे इश्यूज आसा तांचे विशीं आमी जाणून घेतले. अशेंच नवे विशय आनी नवे विचार आमी तुमचे मेरेन हाडत रावतली. तो मेरेन पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गोंय.